पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक गवळीक चिटींतल्यान बोरमाशाचो संदेश। ह्या वर्साचे गवळीक चिटीन भोवमादादीक आर्सेबिस्प फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव हांणी 8 नव्यो परिशोधीक वाटो आमकां दिल्यात। कोणाक आनी कसो आमी बोरवासो दिवचो हाचेर तांणी उजवाड घातला। तातूंतली तिसरी वाट म्हणल्यार पिडेस्त आनी जाणटी। आमच्या समुदायांनी जीं पिडेंत आसात, एकसूरपण भोगतात, तशेंच ओस्कोत जालोलीं आसात, तांचें सगळें आमचेय जबाबदारेचो ही चीट उगडास करता। जाणटी म्हणटना हॉस्पिटलांनी, आमच्या कुटुंबांनी तशेंच आश्रमांनी जियेतात। जायतीं जाणां कॅन्सर पिडेंत आसात, थोड्यांक किडनी पिड्ड्यार जावंक डायलिसीस करची पडटा, थोड्यांक काळजाची पिडा आसा। डायबिटीजूय जायत्यांक आसोन कांय फावटी तांचो पांयो कातरचो पडटा। ह्या पिडे वरवीं आख्खो मनीस म्हणल्यार ताची कूड, मन आनी खुशी हाचेर परिणाम जाता। खूब पिडेंत आसलेलो मनीस सोबार फावटी शॉक घेता, एके तरेची भिरांत ताचेर येता, कोणाचोच आदार ना असो ताका दिसता आनी हे वरवीं ताका एकसूरपण भोगता। वखदांचो आनी पिडेक लागून जातलो खर्च खूब जातल्यान ताणें जिवितांत कितें सांबाळून दवरलेलें तें रोखडेंच काबार जाता। वावर करतल्यांक पासून पिडेक लागून वावर सोडचो पडटा आनी हे वरवीं तांचो दिसपट्टो सोडोवंक त्रास जातात। कांय फावटी वावराक लागून कुटुंबाचीं वांगडी परदेसांत गेल्यात, म्हणटच घरांत पिडेस्त आसलेल्यांची सेवा करूंक घरांत सेवा दितली नर्सीची गरज लागता। इतल्योय आडखळी व कोश्ट आसुनूय पिडेस्त भाव भयणीच्या काळजांनी बोरवाशाची दिवटी पेटलेली आसता। फुडाराक कितें घडटलें तें तांकां खबर आसना, तरी आसतना फुडाराक बरें तें घडटलें म्हूण तांची अपेक्षा। भावार्थाचो समुदाय कसो आमकां बोरवाशाच्यो दिश्टी पडपी खुणा जावंक आपयल्यात, हें आमच्यान कशें करूंक जाता? आमी पिडेस्तां खातीर मागुया। मागणें खरेंच बोळादीक। मागण्या वरवीं पेकोवणी आनी शांती मेळटा। आमी पिडेस्तां खातीर मागता तेन्ना देवाची कृपा तांच्या जिवितांत मागूंक जाय। मागण्या वरवीं आमी तांचे कडेन ओत्मीक नदरेन संबंद जोडटा। हे वरवीं तांकां आमी लागीं आसां, आमी तांकां विसरूंक ना म्हूण तांकां उगडास करता। आमी तांचे पासत देवा कडेन केलेल्यो विनोती वरवीं ल्हान तशेंच व्हड अजापां घडोवंक शकता। पिडेस्तांक भेट दिवया। आमी तांकां केलेली भेट एक उचारा भायली मोगाची कोडणी जावंक शकता, जावं ती फिरगोस गवळीक सोबेची वांगडी, क्रिस प्रसादाचे आसादरण म्हणयारी, लेज्या मारयेची वांगडी, देव संदेशकारां आनी दोतोनीची भुरगीं व तरणाटीं हांचे भेटेंतल्यान तांकां समाधान आनी आपले पिडेक फुडो करूंक बळ मेळो येता। तांच्या सांगाता मागणें करून तांची पिडा एक ख्यास न्हय पूण भावार्थाची तपासणी जाता आनी देव तांच्या कश्टांनी तांकां सांगात दिता म्हूण तांकां आमी उगडास करुया। जेजून म्हणलां, हांव पिडेंत आसलों, तुमी म्हाका भेट केली। पिडेस्तांक आमी भेट करता तेन्ना आमी जेजूक भेट्टा। आमच्या आसण्या वरवीं एक खोल आनी गरजेचें सोत आमी तांकां कळयता आनी तें सोत म्हणल्यार पिडेंत आसलेलीं एकटींच नात, क्रिस्त तांच्या सांगाता कश्टवता आनी जेजूच्या सांगाता कश्टवतना तांच्या कश्टांक ओर्त आसा। आत्मीक नदरेन तांच्या कश्टांक ओर्त दिवंक आमी तांकां आदार करुया। जेजूच्या कश्टांत तांचे कश्ट पळोवन वो एक करूंक आनी ते कश्ट पातक्यांच्या मन बदलणे खातीर वो संवसाराच्या गरजां खातीर भेटोवन पिडेंत आसलेलीं भाव भयणी कृपेचीं बळादीक हात्यारां जातात।
हे वरवीं तीं जेजूच्या सोडवणेच्या मिसावांत वांटो घेतात. तांकां आदार कसो करूंक जाता? भेट दिवप, तांच्या सांगाता आनी तांचे खातीर मागप, दोतोरागेर वेताना तांकां सांगात दिवप, तांची वखदां विकतीं घेवंक आदार करप, हॉस्पिटलांनी व तांच्या घरा तांच्या सांगाता वेळ सारप, हे वरवीं तांची सेवा करतल्यांक मातसो विसो मेळटलो. सरकाराच्यो येवजण्यो स्किम्स घेवंक तांकां आदार करप, फिरगोस पावंड्यार वखदां घेवंक आर्थीक गरज आसलोल्यांक निधी उबारूंक आदार दिवप. कांय फावटी पिडेस्तांची सेवे वरवीं आमी आमचो भावार्थ थिरायता. आनी कसो? पिडेस्तांच्या कश्टांक पासून देवाचेर तांचो हालो नासलेलो भावार्थ सांबाळून आत्मीक नदरेन तीं थीर रावल्यात म्हणटच आमकां ती नमणे. ह्या उलोवपाच्या दुसऱ्या भागांत आमी जाणट्या भाव भयणीच्या जिवितांत भितर सरतले. आमची जाणटी भाव भयणी आमच्या जिवितांत ती गरजेची. तांचे वरवीं आमकां गिरेस जाणवाय मेळटा. ती आमकां बऱ्या शेगुणांनी वाडोवंक आदार करतात. जिविताच्या अनुभवा वरवीं आमकां जायतें शिकयतात. तांची पिराय आसून पासून ती आत्मीक तशेंच आर्थीक नदरेन कुटुंबांक आदार करतात. तशेंच तांच्या समुदायांत तांचे आसणे आनी मागणी खूब आदाराची जातात. आमच्या कुटुंबांत जाणट्या भाव भयणीची परिस्थिती पळोवया. आमची जाणटीं कितें आशेतात? तांकां वस्तूंची तितली आशा ना. ती आमच्या वेळाक, सांगातीपणाक आनी मोगाक आशेतात. जायत्या कुटुंबांनी भुरगीं आसात, नातरां आसात, तरी तांकां एकसुरपण भोगचें पडटात. हें सांगतना दूख भोगता. तांचे कडेन चड कोणूच उलोवंक सोदिना आनी तांचें आयकून घेवंकूय कोणाकूच वेळ ना. जायते फावटी तांचो सांगाती टीव्ही जाला. आयताराक मिसाक वो इगर्जेंत धर्मीक कार्यावळींत जायत्यांक व्हरनात. भुरगीं परदेसांत गेल्यात व आपल्या कामांक घुल जाल्यात म्हणटच जाणटी आवय बापूय घरांत एकटींच दवरल्यात व तांकां पळोवंक व तांची काळजी घेवंक मनीस दवरलेलो आसा. असले परिस्थितींत रांदप, बाजार करप, घर सांबाळप, दोतोरागेर वचप तांकां खूब आव्हानीक जाता. आमच्या घरांत आसलेल्या आनी शेजाऱ्यांत आसलेल्या जाणट्या भाव भयणींक बोरमाशाच्यो खुणा कश्यो जावंक जातात. हांगा कांय उपाय हांव सुचोवंक सोदतां. तांकां वेळ दियात आनी तांचें आयकात. तांकां आमचें आसणें गरजेचें. तांच्यो काणयो हुस्के आनी खुशालकायेंत वांटो घेवंक जाय. तांच्या आत्मीक गरजाची काळजी घेयात. संदानाचो संस्कार तशेंच ख्रिस्त प्रसादाचो संस्कार तांणी नेमान घेतला वो ना हाची वासपूस करात. आयताराच्या मिसाक वांटो घेवंक, इगर्जेच्या फेस्ताच्या मिसांत वांटो घेवंक, तशेंच भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या आनी भाग्यवन जुजेवाजाच्या नोवेनांत वांटो घेवंक तांकां आदार करात. तांकां व्हरोंक जायना तेन्ना ऑनलायन पद्दतीन तरी तांकां मिसांत व आत्मीक कार्यावळींनी वांटो घेवंक आदार करात. पूण नेमान तांकां ख्रिस्त प्रसाद शेवूंक आदार करप गरजेचें. तांकां भलायके वाटेन आदार दियात. तांकां दोतोरागेर वचूंक पडटा तेन्ना तांच्या सांगाता वचूंक जाय. वेळा वेळार वखदां घेवंक आदार दिवप आनी तांचें डायट कितें आसा ताची वासपूस करून तांकां लागशिल्ल्यान सांगात दिवया. तांच्यो नाखश्यो कातरून आनी केंस मारून हे तरेनूय तांकां आमचो आदार जाय. एकटींच जियेतलीं जाणटीं सोयरीं आनी शेजारी तांकांय बाजार करूंक, दोतोरागेर व्हरूंक आनी इगर्जेंत व्हरूंक आदार करूंक जाता. तांचे सांगाती बरो वेळ सारप, तांचे कडेन उलोवप, जाता जाल्यार तांच्या सांगाता खेळप आनी तांकां भायर व्हरप आनी तांची उमेद वाडोवप गरजेचें. जाणट्याच्या घरांनी आसलेलीं जाणटीं भाव भयणां आतां जाणट्याच्या घरांनी आसलेल्या
जाणट्यांचेर नदर मारुया. जायत्यांक आपल्या घरच्यांनी सोडल्यात ही दूख आसा. तांची कोणूच खास करून घरची खबर घेनात म्हूण तांकां भोगता. तांचें जिवीत एकसूरपणाचें जाता. बळ नासलेलीं कशीं, कांय करूंक जायनासलेलीं कशीं तीं जातात. जाणट्याच्या घरांनी जेयतल्यांक आमी बोरवाशाच्यो खुणा कश्यो जावंक जाता. कुटुंबीक पावंड्यार केन्नाय सोनवाराक तशेंच फेस्ता परबो समयार एक कुटुंब कशें आमच्यान तांचे खबरेक वचूंक जाता. तांचे सगळें वेळ सारात, खेळात आनी तांच्यो काणयो आयकात. फिरगोज पावंड्यार सगळ्या फिरगोज संस्थांनी ह्या वावरांत खान मारूंक जाय. लेजांव मारी, फिरगोज तरणाटीं, देव संदेशकारां आनी दोतोनूची भुरगीं, ल्हान क्रिस्ती समुदायो, फिरगोज गवंडीक सभा, विसेंतीन संस्था, नवसरणेचो जमो, देवीक काकुळतीचो जमो ह्या जम्यांनी नेमान भेट करूंक जाता. तांकां आत्मीक कार्यावळी घडोवन हाडूंक जाता आनी तांकां उमेदीर दवरतात तसल्यो कार्यक्रम करूंक जातात. पवित्र पुस्तकांतली बासावणी आमच्या कुटुंबांनी वो जाणट्याच्या घरांनी जाणट्याची काळजी घेतना आमी खरें म्हणल्यार चवथो मांदामेंत हो उपदेश वेव्हारांत घालता. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, तुजे आवयक आनी बापायक मान दी. हो मांदामेंत आमकां इनाम सांगता, सगळें तुमचें बरें जातलें आनी तुमी लांब आवक भोगतल्यात. जाणट्या आनी पिडेस्तां सवें आमच्यो मोगाच्यो कणयो आनी तांची आमी केलोली सेवा आमकां देवाचें सुभां आशिर्वादाचें दार उक्तें करूं. म्हणल्यारूच लांब आवक, बरेंपण आनी देवाचें बेसांव. आमची मागणी आमी दिलोली भेट आनी मोगाची सेवा कश्टवतल्या पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक भाव भयणीच्या जिवितांत क्रिस्ताचो उजवाड हाडूं.